काल सीएमान स्टेटमेंट दिलें की जे भायल्यान लोक येता ते क्रिमिनल एक्टिविटीज चड करता आनी ताका लागून गोंयची जी क्रायम रेट आसा ती वाडलेली आसा, बट डिटेक्शन रेट गोंयची बरी आहा म्हणून. हांव सीएमाक इतलेंच सांगपाक सोदता की क्रायम रेट वाडल्या आनी ती भायल्यांक लागून वाडल्या हें कितें न्यू न्यू हें न्हू, हें तुका लागून न्यू आसतलें, पूण आमी कंटिन्युअस कितलीं वर्सां जालीं हेंच सांगत आसा की भायले लोक गोंयांत येतात, झोपडपट्टे घालून रावतात, इल्लिगल एक्टिविटीज करतात, इल्लिगल बस्तीस करतात, इल्लिगल वोटींग कार्ड्स करतात आनी ते आयज गोंयकार आपणाक म्हणटात आनी क्रायम्स करता आनी गोंयचें नांव पाड जाता. गोवा एक इंटरनॅशनल ट्युरिस्ट डेस्टिनेशन आसा, तें आसतना सुद्दां आयज गोंयांत इतले क्रायम जाता हें पळोवन आयज क्वॉलिटी ट्युरिस्ट आहा ते गोंयांत येवपाचे बंद जाल्ले आसा. आयज गोंय आमचें फेमस आसा फक्त सॅक्स, फक्त ड्रग्स आनी असले क्रिमिनल एक्टिविटीजांक लागून. हे गोंयची वाट लावपाक हो सीएम, तेची पॉलिटिकल पार्टी आनी दुसरे जे पॉलिटिकल पार्टीज आसा जे मायग्रंट्सांक सपोर्ट करता, तेंचे इल्लिगल एक्टिविटीज सपोर्ट करता आनी प्रमोट करता, ते रिस्पॉन्सिबल आहा. हांव सीएमा कडेन इतलेंच मागता की तो जर हें म्हणटा जाल्यार तेणें जितले गोंयांत इल्लिगल बस्ती सेटअप जाल्ले आसा, जितले स्लम्स जाल्ले आहा, ते स्लम्स तेणें डेमोलिश करचे, तेंचेर एक्शन घेवची, भितर कोण रावता कोण रावना हें सगळें तेणी पळोवचें, तेंची वोटींग कार्डां कितलीं आसा, तेंकां तेंच्या कडेन आधार कार्डां गोंयचीं कितलीं आसा, तेंच्या कडेन बाकीचे बिजनस ते कसले कसले करता, खंय ते कामाक आसा, हें सगळें सीएमान पळोवचें, तेंचेर एक्शन घेवची. कित्याक आयज हेच लोक दुसऱ्या दुसऱ्या फिल्डान वयतात आनी दुसऱ्या लोकांची वाट लायतात. थंय क्रिमिनल तेंचो जो कल्चर आसा तो प्रमोट करता, तो कल्चर आमच्या भुरग्यां भितर घालता. हे सगळे क्रिमिनल एक्टिविटीज जे जाता ते जाय जाल्यार सीएम 6 म्हयन्या भितर बंद करपाक शकता. आपले होम डिपार्टमेंट जे पुलीस डिपार्टमेंट आहा तेंकां सारकें कामाक लावन हो सीएम हें सगळें बंद करपाक शकता. बट he जी स्टेटमेंटां दिता ही फक्त आरजीच्या भियोन, आरजीक भियोन, नाजाल्यार आरजीचो जी वेव वाडटा हें पळोवनूच हो सीएम फक्त दिता, पूण इन एक्शन हेचेर तो कांयच करिना. जशें ह्या सीएमान सांगलेलें की 1 नोव्हेंबरा मेरेन कसलेच एक सुद्दां खड्डो रस्त्यार दिसचो ना, तशी ती स्टेटमेंट आसा. ह्या स्टेटमेंटान तेच्या फक्त हे स्टेटमेंटा पुरती आसा, एका दिसा पुरती आसा, बट खरी एक्शन घेवपाक जाय ती एक्शन केन्नाच जावपाची ना. जर सीएम सारको सिरियस आसा जाल्यार सीएमान तेजेर एक्शन घेवपाक जाय. सगळे इल्लिगल बस्तीज, इल्लिगल झोपडपट्टे, ही स्क्रॅप यार्ड, हे मार्केटान बसता कोण, हे घाटी कोण, हे घाटयांचेर सगळें तेणी इन्वेस्टिगेशन करून ते खंय रावतात, खंयच्यान येतात, ट्रेनींतल्यान कितले येता, बसीन कितले येता, गाडयांनी कितले येता, हें सगळें ट्रॅक करपाक जाय. मायग्रंट्सांची जे लेबर आहा तेंचें रजिस्ट्रेशन करपाक जाय, कायदो फॉलो करपाक जाय, तरूच हे स्टेटमेंटाक व्हॅल्यू आसा. नाजाल्यार आमच्या भुरग्यांचे रेप जायत रावतले, आमच्या भुरग्यांचे मर्डर जायत रावतले, आमच्या आवय बापायक त्रास जायत रावतले, आमच्या चेडवांक त्रास जायत रावतले, तेंचे मॉलेस्टेशन जातले, सगळे गजाली हे जायत रावतले. सो गोंयकारांनी हे जे स्टेटमेंट करता ह्या स्टेटमेंटाचेर पिशे जावं नाका. हेंच्यांनी आमकां भाड्याक काडलेले आसा, हेंच्यांनी आमकां फोंडान घातलेले आसा, हेंच्यांनी आमकां काबार केल्ले आसा. सो आमी सगळे मेळोन आमचें गोंय राखपाक जाय, युनायटेड रावपाक जाय. आमच्या गांवांत कोण मायग्रंट येता, कोण रावता, कितें करता हें सगळें पंचायतीन आमी रजिस्टर करून घेवपाक जाय. आमी पंचायतीचेर आयज प्रेशर हाडपाक जाय, कित्याक म्हाका तरी दिसना की हो सीएम तेंचेर एक्शन घेतलो, कित्याक ह्या सीएमाच्याच स्वताच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आयज ऑलमोस्ट 6000 मायग्रंटांची वोटींग कार्ड आसा. सो हे आमकां तरी दिसना की ही जी पॉलिटिकल पार्टी बीजेपी आसा ही पॉलिटिकल पार्टी खंय ना खंय तरी ह्या मायग्रंट्सांक एटॅक करतली, ना तेंचे तेंचे जे इल्लिगल आहा ते धंदे बंद करतले. कित्याक होच सीएम कन्नड कल्चर प्रमोट करता, व्हडले व्हडले प्रोग्राम करता, तेंच्या प्रोग्रामांक वयता. होच सीएम छठ पुजा प्रमोट करता, जुवारी प्रोग्राम करता. हे सगळें ते कंटिन्यूस करीत रावतले. आमचें गोंय, आमचे गोंयचे जमनी, आमचे जॉब, आमचे रायट सगळे तांकां विकीत रावतले. सो आमी सगळ्यांनी एकठांय रावया आनी सीएमाक जर तो सिरियस आसा जाल्यार तेणी एक्शन घेवन दाखोवची. देव बरें करूं.